गजानना श्री गणराया आलो आलो शरण तुला। प्रत्येक गणपतीक हय बसकेक लागीं हय हुंदीर मामा आसता। हय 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 हा तो हांगा मेळना पळोवपाक। ताका पेंटिंगूच ना मरे। हय तो थोड्यांक म्हणल्यार अशें इको फ्रेंडली असो म्हणून ते मातसो कमी यूज कर म्हणटा। ह्या वर्साक सुद्धा तसोच आमचो खूब प्रयत्न आसा की दुर्मीळ फळफळावळ माटोळीक आमच्या लागची म्हणून। चवथीचे वाजे म्हणजे व्हंकलेक नवीन व्हंकलेक हय तेज्या सासरी म्हणजे माहेरसून धाडलेले चवथी खातीर जे सामान लागता पळय हय म्हणजे अशे जिन्नस कितें करतात पळय न्ही नेवरी हय सुपल्यो हय मागीर कापां हय आनी सगळे गणपतीचे सामान ओके सगळे आनी माटोळीचे सामान अशें हे पयल्या वर्सा धाडचें पडटा हय नववधूगेर हय ते उखलून पळया हां म्हणजे तुमकां कांयच नाही मागीर पीओपीचे एका 2 बोटान तुम्ही खंयची मूर्ती उखलू शकता। अशें पीओपीचे मातयेचे असल्या कारणान आमची आतां मूर्ती जी आसा ती 2 जाणां शिवाय उखलूंक शकना अशें तिजेर कळटा की मातयेची म्हणून। बरें आसा। चावल आमकां केन्ना लागता श्रावण लागता किंवा लागता चावल पण त्याच बरोबर आमच्या वाड्यार न्ही प्रत्येकाच्या आमच्या म्हणजे प्रत्येकाच्या वाड्यार घुमटाच्या आरतीची प्रॅक्टीस चालू जाता। आमच्या वाड्यार अशीच प्रॅक्टीस चालू जाली। चवथीची लगबग जी जाता पळय न्ही ती मार्केटान कितपत ताजो प्रभाव जाता पळय न्ही चवथीचो ते आमी दाखयता आतां तुमकां। तर अशेंच एक वयल्या बाजारान म्हणजे आमच्या फोंडे शारान हें दुकान तुमी पळोवपाक शकता आनी तांची मांडणी पळयात म्हणजे जे पळय चवथीक लागून लोक पळय डेकोरेशनाक किंवा देवाक घालपाक हार बीर व्हरतात पळय न्ही ताची ताणें सुंदर रित्या मांडणी केल्ली आसा। चवथ म्हटलें की भुरग्यांक आकर्शण आसता तें फोगाचें आनी आतां तर विविध प्रकारचे फोग आयल्या आनी हें तुमी पळोवपाक शकता कस्टमर्सांनी गर्दी केल्या दुकानाचेर फोग खरेदी करतात। तर दरेकर बाब चवथीचो फोग आमी पळयलो तुज्या दुकानान तर नवीन कितें आयलां ह्या वर्सा मातशें म्हाका सांगता। अच्छा ओके ओके म्हणून एक येयला हॉट व्हील्स म्हणून येयला। अरे हॉट व्हील्स स्टार व्हील्स म्हणून येयला। अरे वा मागीर जेल येयला स्टार जेल स्काय जेल्स म्हणून। ताचे म्हणजे कशें फुट्टेकीर कितें जाता तें जेल? हे कलरफुल जाता हे गोल्डन कलर जाता ओके हे विस्लिंग जाता ओके आनी रावण फूल फुट्टा। रावण मातशें दाखयता आमच्या कॅमेराक आनी रावणाचें कितें जाता मागीर फुडें? फुट्टा आनी फूल असो स्प्रेड जाता। माय गुडनेस। आनी अशे गन्स आसा विथ क्रॅकलिंग। अरे वा अशे न्यू आयटम खूब येयल्ले आसा। अरे वा येयल्लो आहा हॅपी फ्रॉक म्हणून येयला। अरे वा आनी विस्लिंग रॉकेट आसा। अरे वा ड्रोन आसा। वा म्हणजे एक्चुअली हें आकर्शण भुरग्यांक चड आसता। हय थँक्यू न्यू आयटम्स खूब येयल्या। थँक्यू वेरी गुड बेस्ट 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 बस। तर ह्या घुमट आसता आमचो पारंपारीक शामेळ आसताच पण त्याच बरोबर ल्हान ल्हान भुरगीं अशें कितें तरी घेवन बशिल्लें आमकां दिसता आरती करता तांच्या वांगडा। आज बिरेस्तार चवथीक आजून एक दीस आसा फालचो शेनवार दीस चवथ आसा आनी रातची 9 वरां जावन गेल्ली आसा आनी तुमी पळया फोंड्या बाजारान गर्दी लोकांची। हे माटोळेचें सामान सगळें आसा हांगा। गणपती बाप्पा मोरया। तुमी आतां मुर्तीकार इतकी वर्सां तुमी गणपतीची मुर्त्यो करता विकतात तुमी बी पीओपी हाडटा भायल्यान? आमी पीओपीचे कांयच आमचे हे गणपतीचे हेका आमचे पीओपीचे कांयच ना। हां संपूर्ण आमचे फूल मातयेचे। हय जे आमचे घरान पयलीं पासून मातयेचेच काम चलता। हय आमी मातयेच्यान दवरता हांगा आतां हांव 6-7 वर्सां जालीं
अजून पर्यंत पीओपीचे कांयच येना लोकांची मागणीच मातयेची आसा हय थंय पीओपीचे हे कांयच ना हय आनी दुसरें आतां समजा हांव समजा आयलो मुर्ती व्हरपाक तुमची आनी म्हाका कळना आनी पेंटाच्यो सगळ्योच मुर्त्यो एका सारक्यो दिसता पळय पीओपीच्यो एका सारक्यो दिसता मातयेच्यो एका सारक्यो दिसता अशें तुमी फायन पेंटींग करतात ताका चित्रयतात तुमी मुर्तेक तर म्हाज्या सारक्या मनशाक कश्यो वळखुपाच्यो ते मातशें म्हणजे प्रेक्षकांक सांग की मातयेची कशी कस्टमर हांगा येता प्रत्येक जाण पळयता आनी म्हणटा पीओपीचे काय विचारता हय आमी ते कितें म्हणटा मातयेचे हे उखलून पळया म्हणजे तुमकां कळटलें पीओपीचे एका 2 बोटान तुमी खंयची मुर्ती उखलू शकता अशें पीओपीचे मातयेचे असल्या कारणान आमची आतां मुर्ती जी आसा ती 2 जाणां शिवाय उखलूंक शकना अशें कितें कळटा की मातयेची म्हणून बरें आसा पीओपीची मुर्ती कित्याक नाका म्हणटात गव्हर्मेंटाचेर मातशें 1-2 उतरां सांगात गव्हर्मेंटान जें केलां तें सारकेंच केल्लें आसा हय पोल्युशन जाता पोल्युशन एक जाता आनी मागीर तेची विटंबना जी जाता पळय ती पळोवपा सारकी आसा मातयेची विरगळून वता आमी ज्यो मुर्ती दवरलेल्यो आसा ते 2 तासां विरगळूंकूच जाय ह्या गणपतीक न्ही खुबूच ज्वेलरी आसा ज्वेलरी म्हणजे तुमी खुबूच बरो सजयला हो सामको ताका विविध अलंकार घातला ज्वेलरी तर ह्या वर्साची चवथ बरी जावनी अशें गणपती कडेन मागता देव बरें करूं तर फ्रेंड्स आतां चवथ एकदम 1-2 दिसाचेर पावल्या आनी पुरुश मंडळी पळय आसा पळय न्ही ते सगळे डेकोरेशन लायटींग माटोळी बांदपाक बी अशें सगळे तयारेक लागल्या आनीक आतां म्हणजे आमची घरची बायलां जी पळय आसा पळय न्ही ती म्हणजे कितें नेवऱ्यो करा म्हणा किंवा मोदक करा म्हणा हेचे सगळे तयारेक लागल्या तर अशेंच आमी तृप्तीच्या घरा कडेन आयले तृप्ती काणेकर तृप्ती आतां सद्याचे तुजें प्रिपेरेशन आसा पळय न्ही त्यो कसल्यो नेवऱ्यो म्हणपाच्यो ताका आतां मुगाच्या पिठाच्यो आनी अशे वेगवेगळे प्रकार तुमी कितके प्रकार करता तूं गव्हाच्या पिठाच्यो करता ओके मागीर हरभरा चण्याच्यो काळे हरभरे अशें चण्या डाळीच्यो सयेच्यो ओके गोडाच्यो तिखट अशें आनी साखरेच्यो तिखट हां इतके प्रकार तूं करता ओके आनी आतां तूं नेवरी ती तयारी चल्ला पळय तुजी ती मातशी मोठीशी दिसता म्हाका आमी हरशीं लोकांगेर म्हणजे इतके मोठे करिनात ती कसली कित्याक लागून करता ओके ओके वजाची तयारी सगळं ओके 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 तर तुका मातशें आमच्या प्रेक्षकांक सांगा तूं कसले कसले तुका ऑर्डर केन्ना केन्ना कसले कसले ऑर्डर मेळटा तुका दिवाळीक मेळटा फराळ ओके लाडू नेवऱ्यो तशें हां शेव बी करता तूं आनी फुलांक दुदाचो फळारूय करता अशें ते ऑर्डरी मदीं म्हणजे तुका आमी उद्योजिकाच म्हणुया उद्योजिका तृप्ती काणेकार यस ही तुमच्या मुखार जी पळय मांडावळ केल्ली आसा पळय न्ही ती आसा चवथीच्या वज्याच्या सामानाची तर तुमच्या खातीर हांव तांकां विचारतां की चवथीचें वजें म्हणजे कितें एक्चुअली कितें आसा आमची ती संस्कृती तर ती थोडक्यान सांग चवथीचें वजें म्हणजे व्हंकलेक नवीन व्हंकलेक हय तेज्या सासरी म्हणजे माहेरसून धाडलेले चवथी खातीर जे सामान लागता पळय हय म्हणजे अशें जिन्नस कितें करतात पळय न्ही नेवरी सुपल्यो मागीर कापां हय आनी सगळे गणपतीचे सामान ओके सगळे आनी माटोळीचे सामान अशें हे पयल्या वर्सा धाडचें पडटा हय नववधूगेर ओके हे माहेरच्यान वता हय हे माहेरच्यान वयता अशें आमची संस्कृती 2 दीस धाडचें पडटा अशें आनी त्यो पिशवेन कितें दवरता शेवयो गव्हाच्यो ह्यो बी धाडटा आनी हाचे भायर आतां हे तुवें केला हें आयटम तर हाचे भायर वजाक आनी कितें कितें सामान एड करपाचें आसता गो आमचे सुनेचे न्हू एक चवथ पयलीच हय तेज्या हेका वजें पळय इल्लें आसा ताच्या माहेरच्यान आयलें माहेरच्यान येयलां अच्छा ताजें आमकां मातशें दाखय कितें कितें अशें धाडटात तें अशें गौरी म्हणजे देवाचें सगळें सामान ओके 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 केळीचो गड हय हे सगळे फळां माटोळीक बांदपाची कितें कितें फळां बिळां तें धाडलें सगळें सामान न्ही आनी कापां सुपल्यो हो फराळ धाडला अच्छा सुपल्यो म्हणजे ह्यो सुपल्यो ओके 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 आनी लायो लायो अशें ह्यो सुपल्यो आसा न्हू ह्यो देवा कडेन गणपती कडेन ओसो भरता आनी
नेवरी आणि काप सगळ्या वाड्यार वकाल वचून दिवन येता अशें न्ही ही परंपरा आसा आमची. हय येस डियर फ्रेंड्स चवथ फाल्यां अर्ली मॉर्निंग आसा आतां 7 वरां जाल्यां. आमी चवथीची लगबग दाखयतात तुमकां. तातूंत पळयात सामान इतकें हाडलां वेपाऱ्यांनी की तांकां तांच्या दुकानांत जागो पावना. मातशें तांणी रस्त्याचो थोडोसो जागो ऑक्युपाय केल्लो आसा आनी तशेंच ग्राहक सकाळी फुडेंच मार्केटान आयल्यात कित्याक मागीर खूब गर्दी जाता. स्कुटरींग पार्किंग मेळना, गाडयो भितर हाडपाक मेळना. ताका लागून हाय हॅलो हॅपी गणेश. तर सकाळी फुडें मार्केटान तुमी पळोवपाक शकता. हे मार्केटाच्या भायर मार्केट भितर आनी आसा. तर रस्त्याच्या दोनूय सायडींतल्यान सगळी ही माटोळेची जी सामान आसा ताची मांडावळ हांगा आसा, विक्री जाता. हांगा सकाळी फुडें गिरायक आसा, घेतात. चवथ फाल्यां आसा आनी आज इतको वेपार आसा. फाल्यां पर्यंत हांगा खाली जातलें कित्याक ग्राहक बरेच रावल्यात, लास्ट मोमेंट खरेदी करतात. मार्केटान फुलांय बी भरपूर आयल्या, फुलांच्यो माळो पळयात. सांगपाची गरज ना. घुमट आरती करता आसतना ह्या घुमटाचेर ताळ जसो धरलो की म्हणटलांकूय नीट येता आनी साथ देणाऱ्याकूय नीट येता. व्हेरी गुड मॉर्निंग. जाणा तुज्या चेहऱ्याचेर पळोवन कळटा तुमी जागरण करून हे सगळें मखर बिखर सजयतात आनी माटोळेचें बी तुमी काम करतात. परत तुमी डिजायनर माटोळी घातिल्ली आनी हांवूय आयिल्लो हांगा पळोवपाक आनी तुमकां बरोबर प्रायजूय फावो जालें. तर विशांत आमकां तुजी पूर्व तयारी कशी चल्ल्या ही मातशी कळपाक जाय आसली, पळोवपाक जाय आसली आमकां. ताका लागून आमी आयले. तुमी हांगाच वयर बांदतात न्ही? हय. आनी विशांत तुमकां हें माटोळेचे डिजायनर माटोळी म्हणजे कितें खावपाचें काम न्ही, तें कितें पेंटींग न्ही. पेंट हाडलें आनी बरें कितें एक पेंटींग केलें अशें म्हणपाचें न्ही तें. ताका लागून त्या त्या कलराची त्या त्या डिजायन करतलो त्या त्या कलराची बी तुमकां वनस्पती म्हणजे सामान जाय पडटा न्ही. तर पानां म्हण किंवा अशें कितें कितें जाय पडटा तुमकां. हांव जाणा पोरू तुवें मातशी आयडिया दिली आमकां आनी प्रेक्षकांकूय बी आमच्या. तर ह्याय वर्सा तुमी कितें कितें सामान हाडटले न्ही? हाडलें बी आसतलें थोडेशें सामान. तयारी चालू आसतली. लास्ट मोमेंट सुद्दां तुमी धांवतात अशें म्हणून तुमी पोरू कोण तरी सांगिल्लें म्हाका. लास्ट मोमेंट सुद्दां कितें तरी कलराची कितें तरी वनस्पती जाय पडटा तुमी जंगलान धांवतात, कळ्ळें न्ही अशें. तर कितें सामान कितें तुमची तयारी चल्लें मातशें आमकां पळोवपाक जाय आसलें. सो तुमकां आतां दिसता प्रमाणे मकर आमकां एक 4-5 दीस पयलीं आमी तयारी करता. ऑलमोस्ट रेडी जाल्ले आसा. माटोळेची कशें आसा ती आमी आयज थंय म्हणजे आयज आमी विड्याचो नाल बांदतले आनी मागीर ती बांदपाक सुरू जातले. सो आयज सकाळी मेरेन आमची कांयच तयारी जाल्ली ना. हय जावं. पूण फाल्यां चवथ आसा, तुमकां एम्पल टायम आसा आनी कितें कितें सामान हाडलां मातशें पळोवया. चल बरोबर आसा तुमचें म्हणणें. कित्याक डिजायनर माटोळी म्हणजे ताका भरपूर सामान लागता आनी तें जर अशें जर म्हणजे पिशवेन घालून जर भितर दवरलें जाल्यार तें उबेता बरोबर आनी तें डल पडटा. तर तुका आनी तुज्या परिवाराक ह्या वर्साचो 2024 हॅपी गणेश म्हणटा. हांव तुमच्या सगळ्या विवर्सांकूय सगळ्यांक चवथीची परबी म्हणटा. बरें फ्रेंड्स, चवथीच्या बाजाराची भोंवणी काडटा काडटा आमची नजर गेली हांगा सुंदर अशें तयार केल्ले हांगा मखराचेर. आनी हो एक चतुर्थीचोच एक भाग आसा फ्रेंड्स. तर एक उत्तम कलाकृती आमकां पळोवपाक मेळटा हांगा मखराची. तर तांच्या कोणें तयार केलें आसतली पळय न्ही ती विचारूया आमी आनी ताजे बद्दल थोडीशी म्हायती घेवया. पात्रांव हॅपी गणेश. हॅपी गणेश. हय. ही मखरां हांगा पळय दिसतात पळय न्ही तुमी केल्या स्वता? घरा कडेन तुमी केल्या स्वता? बरें. आनीक ही पळय मखरां आसा पळय न्ही ही लोक व्हरतात म्हणजे कित्याक लागून व्हरता आसतले अशें तुमचो अंदाज? डेकोरेशन करपा लागून बरें बरें दिसपा लागून गणपती सजावट बरी येवपा लागून. हय. तर पात्रांव अशें म्हणटात की थर्मोकॉल बी इको फ्रेंडली न्ही. तर इको फ्रेंडली अशी बी तुमी करता आसतले? इको फ्रेंडली करता आनी पेपराची आसतली. हां हां हां. ओके पळोवया. हां हे तुमचे फक्त पेपर वापरला का? हितून सादारणशी फुडें स्कुलाचेर गणपती वयतलो
हय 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 हितून 2 फुडाचो गणपती वयतलो. हां हां हां. अरे बापरे, अशी जाता मागीर फोल्ड करती सांबाळपाक एकदम बरी. हय खरेंच तुमची कला ही तुस्त करपा सारकी आसा. तेन्ना तुमकां ह्या वर्साचो 2024 गणपती जो आसा उत्सव आसा ताका लागून तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हॅपी गणेश म्हणटा आमी. फ्रेंड्स, चतुर्थीची लगबग हो जो आमी ब्लॉग करता पळय न्ही ताका लागून हांव भोंवणेर आसा सद्या. आनी फाल्यां चवथ म्हणटना आज आमी पावले प्रियोळा आनी तुमचे फुडें दिसता दत्ता शंभू नायक हांचें घर. आनी स्पेशली हांव हांगा प्रियोळा आयलां कित्याक तर लास्ट इयर जी ऑल गोवा डिझायनर माटोळेचे जे सर्त घेतात गव्हर्मेंट लेवलाचेर तर तातूंत पयलीं इनाम फावो जाल्लें तें आमचे समोर दिसता तुमकां. दत्ता हॅपी गणेश टू यू. नमस्कार. तुकाय बी हॅपी गणेश. हय तर दत्ता डिझायनर माटोळेची पर्सनॅलिटी तोंडान उडोवपाची गोश्ट न्ही. एकदम म्हणजे म्हणटात की खूब मेहनतीचें काम अशें म्हणटात. तूं तर डिझायनर माटोळेन सामको एक्सपर्ट. खूब वर्सां जालीं तूं डिझायनर माटोळी घालता. तर ताचे बद्दल थोडीशी आमच्या प्रेक्षकांक म्हायती हांव घेवपाक लागून आयलां. तर म्हाका खबर आसा तुमी ओपन करपाना कसलें डिझायन घालतले ते, पण तरी पूण म्हाका विचारपाची उत्सुकता जाता ह्या वर्सा कसलें डिझायन घालतले जाता तुमी. म्हाजें एक आमंत्रण आसा. हय स्पेशल आमंत्रण चवथीक येवन पळोवपाचें. अरे वा वा वा. सिक्रेट ते फक्त चवथ म्हणजे फाल्यां तुमी ओपन करतले. वाव म्हाका खबर आशिल्लें तूं सांगचो ना कित्याक इट इज अ सेक्रेट हांव जाणा. तर दत्ता तुमची तयारी म्हणजे कशें कितें तुमची तयारी म्हणजे फॉर एग्जाम्पल कितें अशें म्हणजे तुमची एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी म्हणजे जें आमच्या माटोळीक बांदलें वचना अशें कितें तुमी हाडलां अशें म्हणजे एक एग्जाम्पल अशें लोकांक. खुबश्यो फळावळ आसता ती आमकां दर वर्षी वेगवेगळ्यो मेळटा किंवा त्यो दुर्मीळ आसता आनी त्यो मेळोवपाचो आमचो खूब प्रयत्न आसता. ह्या वर्साक सुद्दां तसोच आमचो खूब प्रयत्न आसा की दुर्मीळ फळावळ माटोळीक आमच्या लागची म्हणून. आनी गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान त्यो हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा. त्यो खुबश्यो वेगळ्यो आसता किंवा ह्याच जाग्यार आमकां मेळटा त्यो दुसरे कडल्यान आमकां हाडच्यो पडटा. आनी चडश्यो वनस्पती हाडपाक तुमकां जंगलांनी भोंवचें पडटा. हय. तर ह्या वर्सा तुका म्हणजे लॉंगेस्ट डिस्टन्स तुमी खंय पर्यंत पावलो. लॉंगेस्ट डिस्टन्स म्हणजे ते चोर्ला घाट. चोर्ला घाटान गेले. चोर्ला घाट. अरे बापरे. तळ्या सोडो म्हणून त्या भागात अशें. ओ ओके. अनमोड एरिया. अनमोड एरिया. हय हय हय. नेत्रावळीचो जो भाग आसा पळय. हय हय हय. आंबे घाट. हय हय त्या भागात. ओ माय गॉड. बरें. आनीक एक स्पेशल अशें कितें अशें म्हणजे हाडटात तुमी म्हणजे फळावळ म्हणा किंवा जंगलान कितें बाकी कितें मेळटा तें पानां बिनां ती सगळीं हाडटातूच तुमी. तर आनी कितें तरी एक्स्ट्रा अशें हाडलां ह्या वर्सा तुमी. अशें हय रे खूब आसता. एक हांगाच आमी डायरेक्ट दाखोवंक शकना की त्यो वयर बांदता तेन्ना तुमकां पळोवंक मेळटा. एक हांगसर पाम आसता तो एक पळया तो. अच्छा. वर्सान वर्सा हाडटा पूण ह्या वर्सा खूब आमकां वेगळो मेळ्ळो आसा. वाव. अच्छा म्हणजे तो तुमकां हांगा फाल्यांच्या डिझायनर माटोळीक तुमकां उपयोग पडटलो. हय हय हय. ओके ओके. पाम ऑयलाचें तें. हय ते आमी तेल काडटा पाम. हय हय हय. अच्छा ओके. पासून जे काडटा पळय. हय हय हय. ओके ओके. आनी जंगली केळीचो एक घड आसा. हां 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 हां. ओके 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 ओके. हे आसा आमचे कैलासपती. कैलासपती म्हणून फळ. हय शिवलिंगाचें फळ. ओके ओके ओके. शिवलिंगाचें. ओके ओके. चडशें तुमी माटोळीक बांदलें आनी हें कितें उरलां तें आतां म्हणजे खुबूच सगळें बांदून आमी अस्ताव्यस्त पडलो तशें सामान हाडला पळय. ओके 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 ओके. सारकें हांगा इतून दवरता. दत्ता म्हाका सांग तळी म्हणटकीर आयज तुमी बांदपाक सुरू करतले. बरें आसा. आनी म्हाका सांग ही सगळी जी उचापती आसा पळय न्ही म्हणजे उचापती म्हणना ताका तुमचें पॅशनूच म्हणटा हांव तें कळ्ळें न्ही. ताका तुमकां आनी कोणाचो हातभार बी लागता रे काय. घरांतले जे म्हाजे भाव चुलत भाव बी आसा. ओके. सरकार. ओके. ते सोयरे. अरे वा. प्रत्येकाचो हातभार लागता. अरे वा. आतां म्हाज्या वांगडा आसा तो म्हजो पुतलो. माटोळीची खुबशी जबाबदारी आपल्या खांद्यार घेता. अशें. तितून म्हाका खूब इजी पडटा. हय रिलॅक्स जाता. तशेंच आनी म्हाजे भाचे आसा किंवा आनी म्हाजे फ्रेंड्स आसा. अशें. हां हां हां. म्हणजे दत्ताची माटोळी म्हणच्या परस ही आमची सैऱ्याची आनी गांवची वाड्याची माटोळी म्हटल्यार म्हणपाक हरकत ना तर. प्रियोळची माटोळी म्हणपाक हरकत ना तर. अरे वा वा वा. तर थोडीशी म्हायती आमकां मेळ्ळी पण चडशी म्हायती आमकां थोड्या दिसांनी मेळटली.
तर दत्ताबाब तुमकां आनी तुमच्या आख्या फॅमिलीक आनी तुमकां जे सपोर्ट करता जे माटोळी बांदपाक तांकां सगळ्यांक हांव म्हणटा की हॅपी गणेश, तुमची चवथ बरे भशेन वचूनी. तुमकांय बी नमस्कार आनी तुमकांय बी हॅपी गणेश. प्रेवळा जी भोंवणी म्हजी आसा पळय न्ही, चवथीची तयारी म्हणजे चवथीची लगबग म्हटलें हांवें, तर तातूंत जी म्हाजी भोंवणी आसा पळय तातूंतच प्रेवळाक आमी पावले गुरव हांचे कडेन आनी आमकां कळ्ळें की आनंद गुरव हांची हांगा चित्रशाळा आसा, तर आमी ती तुमकां दाखोवपाचो प्रयत्न करता. तर हे आसात आनंद गुरव. हॅपी गणेश. या तर हांगा तुमकां सुबक सुबक मुर्त्यो पळोवपाक मेळटल्यो, त्यो पयलीं आमी पळोवन घेवया. तयारी चालू आसा तांची, फायनल टचीस चालू आसा, हांगा फिनिशींग टचीस चालू आसा. बाब मातशें हेवटेन पळयता, बिजी आसा जाणा हांव, पूण तातूंतल्यान मातसो तुमी आतां कितें करतात गणपतीचें? आमी ताका भांगर घालता, ऑर्नामेंट्स घालता. येस येस येस. तर आमकां हांगा दिसता की गुरव हांची फॅमिलीच दिसता हांगा आनी सगळे कलाकार आसात ते, आनी तांकां थोडेशें कितें कुतूहल म्हाका दिसता की थोडेशें तांकां कितें तरी विचारचें. तर आनंद बाब, तुमी सगळ्यांक वयस्कर आसा, तुमी तांचे बाबा आसात, बाबात न्ही? तर कितकी पिढी तुमची, कितक्यावी पिढी गणपती करतात तुमी? चवथी पिढी. चवथी पिढी. बाप रे बाप. तर तुमच्या आंगानूच हें आसा न्ही, कला आसा ही गणपती बी करपाची, पेंटींग करपाची. तर तुजें नांव कितें बाब? सिद्धांत गुरव. सिद्धांत गुरव. अशें, ओके. आनी तुमचें? ओमकार गुरव. ओमकार गुरव. तर तुमी कितके दीस पयलीं तयारी चालू करतात? मे एंड म्हणल्यार सुरवात करता. बरें, ही तुमकां जी सगळे तुमचे मातयेचेच न्ही गणपती? टोटल 100% मातयेचे म्हणजे? हां, पण इतके मुर्ती कितके सुमार मुर्ती करतात? अरावंड 350 400? 410 म्हणजे जवळ जवळ 400 सुमार मायजूच करतात तुम्ही. तर आनी एक प्रश्न म्हाजे समोर येता की गणपती करप, मागीर ताका पेंटींग करप, मागीर ताची ज्युवेलरी आतां आमी पळयता ज्युवेलरीचें काम चालू आसा, तर हाका लागून वर्क फोर्स जाय पडटा, हात जाय पडटा. अशें म्हटलें अशें बेश्टें तोंडान हे उलोवन गजाली जायना. तर तुमी कशें कितें म्हणजे कशें कितें करता तें हाजें तूं सांग बाब. आतां सांगपाचें म्हटल्यार कामाक कोण मेळना, मातयेच्या कामाक मेन कोण मेळना. हय हय. आतां ही पेंटींग बी आसा ते आमचे हांगाले सगळे शेजारी आसा, मागीर भयणीचे आसा, ते सगळे मेळून आमी करता. मेन प्रॉब्लम येता मातयेच्या कामाक, तेका कोणूच म्हणजे लेबर वर्क अशें एडवान्स सुद्दां पयशे दिवन थोडे येना, तो मेन प्रॉब्लम जाल्लो आसा. सो तो वर्कलोड अशें आतां इंडिविज्युअलीच घेवचो पडटा आमकां. तुमकां स्वताच थंय काम करचें पडटा मरून सामकें. बरोबर आसा. तर आनी एक प्रश्न म्हाजे समोर येता की गणपती करप, मागीर ताका पेंटींग करप, मागीर ताची ज्युवेलरी आतां आमी पळयता ज्युवेलरीचें काम चालू आसा, तर हाका लागून वर्क फोर्स जाय पडटा, हात जाय पडटा. अशें म्हटलें अशें बेश्टें तोंडान हे उलोवन गजाली जायना. तर तुमी कशें कितें म्हणजे कशें कितें करता तें हाजें तूं सांग बाब. आतां सांगपाचें म्हटल्यार कामाक कोण मेळना, मातयेच्या कामाक मेन कोण मेळना. हय हय. आतां ही पेंटींग बी आसा ते आमचे हांगाले सगळे शेजारी आसा, मागीर भयणीचे आसा, ते सगळे मेळून आमी करता. मेन प्रॉब्लम येता मातयेच्या कामाक, तेका कोणूच म्हणजे लेबर वर्क अशें एडवान्स सुद्दां पयशे दिवन थोडे येना, तो मेन प्रॉब्लम जाल्लो आसा. सो तो वर्कलोड अशें आतां इंडिविज्युअलीच घेवचो पडटा आमकां. तुमकां स्वताच थंय काम करचें पडटा मरून सामकें. बरोबर आसा. आनीक ऑलमोस्ट म्हणजे आतां व्हरपाक केन्ना येतले लोक? व्हरपाक म्हणल्यार आतां कालच्यान स्टार्ट जाला. कालच्यान व्हरपाक स्टार्ट जाला. आयज आमच्या आतां थंयच्या दिसाच्यान चडशे 100-150 सुमार गणपती आयज वयतले. हय. बरें, व्हरता आसतना म्हणजे कशें म्हणजे लोक येतात आनी पयशे दितात आनी डायरेक्ट घेवन वतात काय कितें तळी बी हाडटात अशें कितें म्हणून आयकल्लें हांवें. ते कशें कितें तें तळी बी म्हणजे? तळी म्हणजे कितें आसा, आमी आतां आमच्या मुहूर्तांनी ती विकती म्हणजे पयलीं चल्लां तें पयशे दिवन घेवप अशें न्ही, म्हणजे ती आमी श्रीफळ दिवन तिका बरी मानान घरा व्हरपाची असो तेजो अर्थ आसा. अशें परंपरा तशी आसा. ओके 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 ओके. तुमकां सगळ्यांक न्ही आमच्या चॅनला तर्फे, आनंद घन गोवा तर्फे तुमकां सगळ्यांक हांव ही 2024 चवथ बरी वचची अशी गणपती कडेन मागणी करता आनी म्हणटा गणपती बाप्पा मोरया. गणपती बाप्पा मोरया. हे पळय तुमी आतां तो प्रश्न म्हाका केल्लो पळय न्ही, तुमी कशें कितें गणपती व्हरपाक कशी परंपरा आसा काय ते आतां पळय हे गणपती व्हरूंक येयल्ले आसा तुमच्या फुडें. वाव, सुपर्ब. तांच्या हातांत हें कितें आसा?
ही आता तळी ओ ओ नाल्ल आणि पळ. ओ ओ ओ ओ ओ ही परंपरा. अशें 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 ओके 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 ओके. अच्छा तुमी हांगा ह्याच गांवचे? हय हेच गांवचे. ओके ओके हे प्रियोळकार म्हणटा ते हे. अच्छा ओके. गणपती व्हरोंक येयला हो. अशें हो जो आतां दिला पळय ताट म्हाजे कडेन. हय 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 व्हरोंक येयला. येस ते येस फाटले आसा ते प्रियोळकार. ओके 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 ओके. तर ही मुर्ती पळयना फुडें फ्रेंड्स तुमकां दिसतलें की हो गणपती थोडोसो वेगळो आसा, कित्याक ह्या गणपतीन वेगळो ड्रेस घातला, जबलें घातला बरोबर. ह्या गणपतीन फूल माळा बरोबर. ह्या गणपतीक वयर हें ना, कितें ना आमचो फेटो बिटो ना बरोबर. तर हय तर ह्या गणपती बद्दल थोडेशें कुतूहल आसा म्हाका. तर बाबरे ह्या गणपती बद्दल थोडेशी म्हाका म्हायती. हो आमचो पारंपारीक गणपती. हय. आमकां आज्याच्या टायमान हय आज्याक भाटान कोणी हाडून दवरलेलो तेन्नाच्यान आमी घरान हाडून पुजता तो. हय. सेम मॉडेल आमचो तेन्नाच्यान ऑलमोस्ट 100 वर्सां जातली. क्रॉस जातली. हय. आणि होच डिझायनाचो तो तेन्ना गणपती हाडिल्लो दवरिल्लो. सेम डिझायन. वाव एक एक स्टोरी आयकना फुडें न्ही आंगार कांटो येता. येस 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 येस. तर आमकां हांगाच आनीक एक मुर्ती न्ही आमचें लक्ष वेधून घेता, जी लाल शेंदूर रंगाची आसा, धोतर टोटल व्हायट आसा. एक वेगळीच मुर्ती आमकां दिसली. तर बाबा तुमचे कडून म्हाका आयकुपाक जाय की तुमी ही स्पेशल मुर्ती अशी वेगळीच ही मुर्ती अशी मुर्ती म्हाका आनी इतक्यो मुर्त्यो पळयल्यो हांवें अशी म्हाका दिसलीच ना दुसरी मुर्ती. ताचे बद्दल ही आमच्या घरांची मूर्ती. हय म्हणजे तुमची सरनेम कितें? प्रियोळकार. शेणवी प्रियोळकार. ओके ओके. आणि असो गणपती हय आख्खे खंयच महालान मेळचो ना तुका. वाव हो फक्त तुमच्या खातीर केला? हय हय आमच्या घराण्या खातीर. हे पयलींसून आसा असो कलरचो. अरे वा कळ्ळें. सुंदर. आनी हाका दुर्वा हय 1000 घालपाच्यो आसता. अरे वा. तुमी हांगा एक बारीक सारीक लक्ष दिवना. हय हय कित्याक म्हटलें तुमी अशें? प्रत्येक गणपतीक हय बसकेक लागीं हय हुंदीर मामा आसता. हय हय हय. तो हांगा मेळना पळोवपाक. हय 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 तुमी सांगलें म्हणून म्हजें लक्षांत आयलें. तर हें कित्याक लागून अशें आसा? हें आमकां अजून कांय खबर ना. म्हणजे तुमच्या भुरगेपणांतल्यान ल्हानपणांतल्यान मुर्ती अशी मुर्ती. अरे बाप रे. आनी मुर्तीकार आमगेलो ताजें नांव म्हणटा आमी पिसो म्हणटाले. अरे कित्याक हुंदीर कित्याक ना? हुंदीर कित्याक ना अशें विचारलें कित्याक तोय सांगूंक शकनाशिल्लो तेन्ना. ओ माय गॉड ओ माय गॉड ओ माय गॉड. येस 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 येस. बरें तुमकां सगळ्यांक हॅपी गणेश म्हणटा परत एकदां. बरी वच्ची तुमची चवथ. सुत्री गो या मरे. गणपती बाप्पा मोरया. एक एक गणपती न्ही हांगा आमची नजर वेधून घेता. तर हो असोच एक गणपती आमी पळयलो. ताजी पितांबर पळयात, ताज्या माथ्यार जटा पळयात. तर सिद्धांत बाब आमच्या दर्शकांक हें सांग की हो ह्या गणपती बद्दल कितें अशें स्पेशल? हो स्पेशल म्हणल्यार हो गणपती आसा न्ही हो एका ह्या गणपतीक साचोना. हो गणपती फूल हातीन केल्लो आसा. अरे वा. आनी तो अखंड आसा. आनी तेका आमी असो राम अवतार हें आसा हय म्हणजे तो जेन्ना हाका गेल्लो पळय न्ही वनवासाक गेल्लो तसो हें केला. ओके. आनी तो असो हेजे तळपाचेर बसला. अशें पोनाक आसा पळय ते तळप आसा अशें तेजेर बसला तो. अशें अशें सुंदर. एक एक कलाकृती म्हणजे उत्कृष्ट. वा. गजानन श्री गणराया आलो आलो शरण तुला. गजानन श्री गणराया आलो आलो शरण तुला. मुखिया मुख्या सदैव राहो नाम तुझे गणराया. मुखिया मुख्या सदैव राहो नाम तुझे गणराया. गजानन श्री गणराया.
सदा असू दे तुझी माया, असू दे तुझी माया, तन मन धन तू दे राया, तव चरणी अर्पाया, तव चरणी अर्पाया, जन्मोजन्मी सेवा घडावी, जन्मोजन्मी सेवा घडावी, हीच एक अभिलाषा, दीन विनाशक गणराया, सिद्धी विनायक गणराया, दीन विनाशक गणराया. तर फ्रेंड्स, आमी हांगा पळयलें की खुबशे गणपती आसा ते एकाच फॉर्मांतले कशें दिसता. आसा थोडे थोडे वेगळे वेगळे, पण अशी एकूच सायज अशी दिसता. तर सिद्धांताक आमी विचारूया हाचे बद्दल. सिद्धांत, ह्या गणपती बद्दल तूं कितें सांग न्ही आमकां? हे गणपती म्हणल्यार हे कशें आसा, हे आमचे पयलीं आजो करतालो, आजो पणजो करतालो तेन्नाचो हो हे आसा फॉर्म आसा. हे पयलींच्यान हो एक हे गणपती आसा पळय, हे आमकां 100 गणपती जाय पडटा. म्हणल्यार ते कशें आसा, ते गणपती काडपाक सुद्दां म्हणल्यार येना. थोडे जाण आसा ते काडपाक येना, आमकां तेंकां खबर आसा की आमी हे गणपती तेंकां करतले अशें. फिक्स आसात ते लोक? हय, फिक्स आसा. तर हो गणपती पळया, वळखले दगडूशेठ? तर हे चित्रशाळेन अशें आमकां विविध डिझायनाच्यो मुर्ती पळोवपाक मेळ्ळ्यो. हांगा पळयात तुमी गरुडाचेर बसला, गरुडा वर बैसोनी कैवारी आला म्हणटात आमी आरतीन, तसो हो गणपती आसा. तर हांगा पळयात तुमी सर शंखाचेर बसल्यात देव बाप्पा. हांगा पळयात तुमी गाय आमची उबी आसा आनी ताका तेकून गणपती देव रावला. हांगा एक हो आमचो न्यू आसा, हो आमी ह्याच वर्सा केला. ताका पेंटिंगूच ना मरे? हय, तो थोड्यांक म्हणल्यार अशें इको फ्रेंडली असो म्हणून ते मातसो कमी यूज कर म्हणटा. पेंट कमी यूज कर, फक्त दोळ्यांक आनी हे, त्या खातीर तो तसो केला. वाव, सुंदर. आमी आमची बी अशी आयडिया करून एक न्यू क्रिएटिविटी कितें दाखोवपाचे प्रयत्न करता. तशेंच लोकूय बी आमकां कितें आपले कितें फोटो घेवन येता, तेंची आयडिया कशी, तेंचे मकर कशें आसता ते प्रमाणे ते घेवन येता. आपल्याक असो जाय पळोवपाचो म्हणल्यार हो एक आमचे कडेन आसा, जो आमचे फर्मागुडी कटमगाळ दादा हे आसा न्ही देवाचो राखणदार म्हणून, हो आमी तेंकां असो करून दिला. ताच्या खांद्यार कामळ रे बाबती? वाव, मेंढरे आसा तेका. आनी मेंढराचेर बशिल्लो असो? मेंढरे सायडीन आसा आनी सायडीन आसा, फातराचेर बसला आनी मेंढरे सायडीन आसा. यस यस, कटमगाळ दादा की जय. सुंदर सुंदर सुंदर. आनीक एक मुर्ती बारीक पळयलें न्ही जाल्यार पळया, हांगा हुंदरान मोदकाचेर कब्जो केला. तर फ्रेंड्स, ही पळय चवथीची जी आमची जी लगबग आसा, जी तयारी आसा, आनी ताका लागून हांव भोंवणी काडीत आसा कालच्यान. तर आमी हांगा आतां पळय प्रेवळ्या चित्रशाळेन आशिल्ले पळय न्ही, तांणी वेगवेगळे गणपती पळयले, तांचे कडेन आमी उलयले, तांचे कडल्यान खुबशी म्हायती आमकां मेळ्ळी. वेगवेगळे तरेची गणपती, तांची कलाकृती हांव तुमकां दाखोवपाचो प्रयत्न केलो. तर चड टायम घेना, कित्याक तुमी बी सगळे गडबडीन आसा, आरती करपाची आसतल्यो कळ्ळें. तर हांगसरूनच हांव तुमकां सगळ्यांक बाय बाय म्हणटा. फुडले म्हजे ब्लॉग्स पळोवपाक तुमी रेडी रावा, आनी हो ब्लॉग जो पळय आसा तो तुमी सगळ्यांक शेअर करा. तुमचे रिलेटिव्स आसतले, फ्रेंड्स आसतले, तांकां सगळ्यांक शेअर करात. आनी तुमकां सगळ्यांक हांव आमच्या आनंद घन गोवा तर्फे आनी म्हाज्या फॅमिली तर्फे म्हणटा हॅपी गणेश.